भगे उत्कृष्टाचे कुर्वेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सर्गाच्या राणये उल्हास पाव. हालेलुया. कित्याक जाका तूं वोवंक फावो जाल्ली. हालेलुया. तो आपणे सांगले बरी जिवान चला. हालेलुया. आमा पासोत देवा लागीं माग. हालेलुया. संतोष आनी उल्हास पाव आंकवारी मरये. हालेलुया. कित्याक सोमी खरोच जिवान चला. हालेलुया. प्रार्थुया. ये देवा तुझ्या पुता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या जिवानपणा वरवीं संसार संतोषांक तुवें दया केली. ताचे माये आंकवार मरये मरिफात ससनाच्या जिनयेचो संतोष आमकां लाबसो कर म्हूण मागता. त्याच क्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशी आता आनी सदा सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशी आता आनी सदा सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आता आनी सदा सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बुडव्या म्हज्या राखण्या सर्गींचे दयेन म्हाका दिला. तुजे दबेन म्हजी मोत उजवाडाय. म्हाका राख सांबाळ आनी चलय. आमेन. ससनाचो विशेव दी तांकां ये सोम्या आनी निरंतर प्रकाश तांचेर फांकून दी. समाधानान ते विशेव घेवन दीत. आमेन. सतमंता देवाक सर्वपदवेदार बापाक सर्ग आनी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्याक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भे संभवलो. आंकवार मरयेंत जल्मलो. पोंस पिलाताकाल ताणें कस मरण सोंसलें. ताका कुर्सार जडलो. तो मेलो आनी ताका निकेपिलो. तो मेल्ल्या मदें देंवलो. तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो. सर्गार चडलो. सर्वपदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला. थंय जिव्या आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सतमंता पवित्र आत्म्या कातोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकठार पातकांचें भोगसाणें कुडीचें जिवानपण ससनाचें जिवीत. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता. तशें आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळ्ळें पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार. आमेन. नमान मरये कृपेन भरले समी तुजे संगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवंती मरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरये कृपेन भरले समी तुजे संगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवंती मरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरये कृपेन भरले समी तुजे संगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवंती मरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आता आनी सदा सर्वदा. आमेन. आनंदाचे मिस्तेर पयलो मिस्तेर सोमी जेजू जिवंत जाता. आमचे बाप्पा सर्गींच्या
तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचे सुकलेल्यांक बक्षितांव. तशें आमची पदकां बोगोस आनी आमकां ताळ्यान पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरलेले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये, आमकां पाप्यां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान बरे कृपेन भरलेले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये, आमकां पाप्यां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये, आमकां पाप्यां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये, आमकां पाप्यां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये, आमकां पाप्यां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये, आमकां पाप्यां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये, आमकां पाप्यां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान बरे कृपेन भरलेले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये, आमकां पाप्यां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये, आमकां पाप्यां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये, आमकां पाप्यां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. महिमा बाप्पाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. ए मुचा जेजू, आमची पदकां आमकां बक्षी, एमकोडाच्या उज्यांतले आमकां निवार. सोमेस आत्म्याक सरकन तुजी काकूट, आदी गरज आसल्यांक सर्गार व्हरून पावय. आमेन. दुसरो मिस्तेर सोमी जेजू सर्गार सरता. आमचे बापा सर्गींच्या, तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे रास आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचे सुकलेल्यांक बक्षितांव. तशी आमची पदकां बोगोस आनी आमकां ताळ्यान पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये, आमकां पाप्यां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये, आमकां पाप्यां खातीर विनंती कर,
आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मोरये कृपेन बरुल्ले स्वामी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझ्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्यांक खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मोरये कृपेन बरुल्ले स्वामी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझ्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्यांक खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मोरये कृपेन बरुल्ले स्वामी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझ्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्यांक खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मोरये कृपेन बरुल्ले स्वामी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझ्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्यांक खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मोरये कृपेन बरुल्ले स्वामी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझ्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्यांक खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मोरये कृपेन बरुल्ले स्वामी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझ्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्यांक खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मोरये कृपेन बरुल्ले स्वामी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझ्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्यांक खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मोरये कृपेन बरुल्ले स्वामी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझ्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्यांक खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जशी आधी तशीच आता आणि सदा सर्वदा आमेन. एमच्या जेजू आमची पदकां आमकां बक्षी, एमकोडाच्या उज्यांतले आमकां निवार. समेस्त आत्म्यांक सरकन तुजी काकूट अधिक गरज आसल्यांक सरगार व्हरून पावय. आमेन. तिसरो मिस्तेर पवित्र आत्मो अंकवार मरयेचेर आनी आपोस्तलांचेर देंवता. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजे रास आमकां येव, तुजी कुशी सर्गास जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव, तशें आमची पदकां बोगोस आनी आमकां ताळ्यान पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरलेले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान बरे कृपेन भरलेले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू.
भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळी आमेन. नमान बरे कृपें बरले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुझे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळी आमेन. नमान बरे कृपें बरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुझे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळी आमेन. नमान बरे कृपें बरले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुझे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळी आमेन. नमान बरे कृपें बरले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुझे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळी आमेन. महिमा बाप्पाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आता आनी सदा सर्वदा आमेन. मुचा जेजू आमची पदकां आमकां बक्षी एमकोडाच्या उज्यांतले आमकां निवार. समेस्त आत्म्यांक सरकन तुजी काकूट अधिक गरज आसल्यांक सरगार व्हरून पावय. आमेन. चवथो मिस्तेर अंकवार मरियेक कुडी आत्म्या समेत सरगार घेतात. आमचे बापा सर्गींच्या तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे रास आमकां येवं, तुजी कुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळ्ळेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मरिये कृपेन बरुल्ले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे वेळी आमेन. नमान मरिये कृपेन बरुल्ले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे वेळी आमेन. नमान मरिये कृपेन बरुल्ले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे वेळी आमेन. नमान मरिये कृपेन बरुल्ले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे वेळी आमेन. नमान मरिये कृपेन बरुल्ले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे वेळी आमेन. नमान मरिये कृपेन बरुल्ले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे वेळी आमेन. नमान मरिये कृपेन बरुल्ले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे वेळी आमेन. नमान मरिये कृपेन बरुल्ले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे वेळी आमेन. नमान मरिये कृपेन बरुल्ले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर
आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मोरये कृपेन बरुल्ले सोमी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझ्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक, जशी आधी तशीच आता आणि सदा सर्वदा आमेन. ए मुचा जेजू, आमची पदकां आमकां बक्षी, एमकोडाच्या उज्यांतले आमकां निवार. समेस्त आत्म्यांक सरकन तुजी काकूट अधिक गरज आसल्ल्यांक सर्गार व्हरून पावय. आमेन. पांचवो मिस्तेर अंकवार मरयेक सर्गा संवसाराची राणी म्हूण कुरवार करतात. आमचे बाप्पा सर्गींच्या, तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे रास आमकां येव, तुजी कुशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचे सुकलेल्यांक बक्षिताव. तशें आमची पदकां बोगोस आनी आमकां ताळ्यान पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरलेले सोमी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान बरे कृपेन भरलेले सोमी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सोमी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सोमी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सोमी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सोमी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सोमी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान बरे कृपेन भरलेले सोमी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सोमी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सोमी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. महिमा बाप्पाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आधी तशीच आता आणि सदा सर्वदा आमेन. ए मोजा जेसू, आमची पातकां आमकां बक्षी, एमकोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार. समेस्त आत्म्याक सडकन तुजी काकुळतीची अधिगस आज
वासल्यांक सरगारवोन पाय. नमारणे काकुळतीचे माये, नमान आमच्या जिवा, अमृता आनी भरोशा. तुका आमी उलो मारता, आमी परदेशी येवेची बळकां. या दुखाच्या कोणात आसता, आस्कार उस्कार सोड, आमी तुका रुदान करता. तर तूं आमचे शेकाये, ते तुजे काकुळतीचे दोळे आमचे वयर परती. आनी या परदेशा उपरांत तुजे कुशीचे सदैवी फळ जेजूक आमकां दाखय. ए दयाळी, ए मोगाळी, ए दुलोबी अंकुरी मोरये. आमेन. भगवंती देवाचे मये आमा पासत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो समचे खातीर सुम्या काकुळतामची कर. सुम्या काकुळतामची कर. क्रिस्ता काकुळतामची कर. क्रिस्ता काकुळतामची कर. सुम्या काकुळतामची कर. सुम्या काकुळतामची कर. क्रिस्ता आयक आमकां. क्रिस्ता दयेन आयक आमकां. सर्गींच्या देवा बापा, काकुळतामची कर. देवा पुता संसाराच्या तारोका, काकुळतामची कर. देवा पवित्र आत्म्या, काकुळतामची कर. सांतेसिमा त्रिंदादी एकाच देवा, काकुळतामची कर. भगवंती मोरये, आमा बसवत विनंती कर. भगवंती देवाचे माये, आमा बसवत विनंती कर. भगवंती अंकुरीचे अंकुरी, आमा बसवत विनंती कर. ख्रिस्ताचे माये, आमा बसवत विनंती कर. पवित्र सभेचे माये, आमा बसवत विनंती कर. काकुळतीचे माये, आमा बसवत विनंती कर. देव कृपेचे माये, आमा बसवत विनंती कर. भरवशाचे माये, आमा बसवत विनंती कर. भोव नितळी माये, आमा बसवत विनंती कर. भोव निष्कळंती माये, आमा बसवत विनंती कर. खतनातले माये, आमा बसवत विनंती कर. आपुट माये, आमा बसवत विनंती कर. मोगा पात्र माये, आमा बसवत विनंती कर. विचित्र माये, आमा बसवत विनंती कर. सुबोधिनी माये, आमा बसवत विनंती कर. रसनाराचे माये, आमा बसवत विनंती कर. सोडवंदराचे माये, आमा बसवत विनंती कर. भोवशणी अंकुरी, आमा बसवत विनंती कर. मनापात्र अंकुरी, आमा बसवत विनंती कर. परगटूंक फावो जाल्ले अंकुरी, आमा बसवत विनंती कर. पदवेदार अंकुरी, आमा बसवत विनंती कर. दयाळी अंकुरी, आमा बसवत विनंती कर. विश्वासी अंकुरी, आमा बसवत विनंती कर. नीतीच्या आरस्या, आमा बसवत विनंती कर. जाणवायेच्या सिंहासना, आमा बसवत विनंती कर. आमच्या संतोषाच्या कारणा, आमा बसवत विनंती कर. आत्मिक पलंगणा, आमा बसवत विनंती कर. मान फावो जाल्ल्या पलंगणा, आमा बसवत विनंती कर. भक्तीच्या अपरिमित पलंगणा, आमा बसवत विनंती कर. गुप्त गुलोबा, आमा बसवत विनंती कर. दाविदाच्या बुरजा, आमा बसवत विनंती कर. दाड्याच्या बुरजा, आमा बसवत विनंती कर. सुवर्णाच्या मंदिरा, आमा बसवत विनंती कर. सोल्याच्या अर्का, आमा बसवत विनंती कर. सर्गींच्या दरवोट्या, आमा बसवत विनंती कर. फंत्यापराच्या नेकेत्रा, आमा बसवत विनंती कर. पिडेस्तांचे भलायके, आमा बसवत विनंती कर. पत्क्यांच्या आसऱ्या, आमा बसवत विनंती कर. तळांतरकरांचे शेकाये, आमा बसवत विनंती कर. दुखेस्तांचे बुजावणे, आमा बसवत विनंती कर. ख्रिस्तावांच्या आधारा, आमा बसवत विनंती कर. भडव्यांच्या राणये, आमा बसवत विनंती कर. पात्रियार्कांचे राणये, आमा बसवत विनंती कर. प्रवादींचे राणये, आमा बसवत विनंती कर. आपोस्तलांचे राणये, आमा बसवत विनंती कर. मार्तिरांचे राणये, आमा बसवत विनंती कर. कॉन्फेसोरांचे राणये, आमा बसवत विनंती कर. अंकुरीचे राणये, आमा बसवत विनंती कर. समेस्त भक्तांचे राणये, आमा बसवत विनंती कर. सैंबाच्या कथावेन गर्भी संभवले राणये, आमा बसवत विनंती कर. सर्गी घेतिल्ले राणये, आमा बसवत विनंती कर. भोव पवित्र रोजारीचे राणये, आमा बसवत विनंती कर. कुटुंबाचे राणये, आमा बसवत विनंती कर. समाधानाचे राणये, आमा बसवत विनंती कर. कार्मेलाचे राणये, आमा बसवत विनंती कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतेले, बोगोस आमकां येसुया. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतेले,
दये आयक आमकां येसुम्या देवाचे शेळये संवसाराचे पाप करतेले काकूळ आमची कर तुझे ससाये काल ए देवाचे भगवंती माये आमी येता आमच्या गरजांत आमच्या मागण्याचो बेपारो करी नाका पूण समेस्त विघ्नांतली आमकां सदांच निवार आनंद बरीत आनी सदैवी अंकुरी भगवंती देवाचे माये आमा पासत विनंती कर क्रिस्ताच्या बसवण्यात आमी पावसाच्या खातीर प्रार्थुया ए देवा तुझ्या एकल्याच पुतान आपले जिणये मरणा आनी जिवंतपणा वरवीं ससनाचे बचावेचे इनाम आमकां जोड दवरला भगवंत अंकार मोरयेचे भोव पवित्र रोजारीचे मिस्तेर आमी नियाळटना तांतू आटापिल्ल्यासो आमी पाटलाव करिसो आनी तांतू बसयिल्ले आमी जोडीशें कर म्हूण तुजे लागीं परतांव त्याच क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमेन. जो परमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता जेजू जिवन जाल्ल्या त्या सायतारा संजेर जुदेवांच्या बियान शिसदार दंपन भितर एकठांय जावन आसले. तवळ जेजू तांचे मदेगात म्हणून येवन रावलो आनी शांती तुमकां म्हणालो. इतलें म्हणून ताणें तांकां आपले हात आनी आपले कडवळ दाखयले. सुम्याक देखतच शीस संतोशान भरले. परत्यान जेजून तांकां म्हळें, शांती तुमकां. जशें बापान म्हाका धाडला तशें हांव तुमकां धाडटां. अशें म्हणून ताणें तांचेर स्वास सोडलो आनी म्हळें, घेया पवित्र आत्म्याक. कोणाची पातकां तुमी बक्षितात ती बक्षतली, जांची पातकां तुमी बक्षिनात ती बक्षसिनात. बारांतलो एकलो जवळ म्हणटा तो तोमास जेजू आयिल्ल्या वेळार तांचे सांगतना नासलो. आमी सोम्याक पळयलो म्हणून हेरां शिश्यांनी ताका सांगलें. पण तोमासान तांकां जाप दिली, ताच्या हातांचेर आसतले किळांचे गुर्त हांवें देखल्या शिवाय आनी त्या किळांच्या जाग्यार म्हजें बोट आनी ताच्या कडवळांत म्हजो हात हांवें घाल्ल्या शिवाय हांव सतमानचो ना. 8 दीस उतरले शीस परत्यान घरा भितर आसले. तोमासय तांचे सांगता आसलो. दारां दामपून आसलें तरी जेजू येवन तांचे मदेगात रावलो आनी शांती तुमकां म्हणालो. उपरांत तोमासाक ताणें सांगलें, तुजें बोट हांगा हाड आनी हात पळय. तुजो हात मुखार हाडून म्हज्या कडवळांत घाल. बेविश्वासी जायनाका, पगार सतमान. तवळ तोमासान म्हळें, म्हज्या सोम्या, म्हज्या देवा. जेजून ताका म्हळें, तुका हांवें पळयलो देखून तुवें म्हाका पळयलोय देखून तूं सतमानताय न्ही. पळयनासतना सतमानतात ते कितले बागी. जेजून केल्लीं आनी शिसान दाखयल्लीं आसर्यां आनीकय जायतीं आसात. तीं ह्या पुस्तकांत बरोवनात. पूण हांगा बरयल्ल्या आसर्यांचो शेवट हो. जेजू क्रिस्त देवाचो पूत म्हूण तुमी सतमानिजय. अशें सतमानून ताच्या नांवान तुमी सासणेक जिवीत जोडिजय. देवाचे उतर हें वाकणी तुका क्रिस्ता. मुगाळ पुत्रा सवे अंकार मोरी आशीर्वाद दी आमकां. भगवंत क्रिस्ताचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.